सुटकेचे पुस्तक 32वो आवेसूर. भांगाराचो पाडकुलो आनी कोराची नौसरणी. भांगाराचो पाडकुलो. मोइजेसान दोंगरार चोड काळाव केलो आनी थंयचो सोकला येना तें पळोवन पोरजा आरोणाशी एकटवली आनी ताणी ताका म्हळें, या मोइजेस म्हणटात त्या मनशान आमकां इजिप्तांतली भायर काडून हांगा हाडली. ताका कितें जालां तें आमी नकळो. तर चल, या आमचे मुखार वचूंक तूं आमकां एक देव करून दी. आरोणान तांकां म्हळें, जी भांगाराची कानांतली तुमच्यो बायलो तुमचे पूत आनी धुवो घालून आसात ती सगळीं काडून म्हजेशी हाडात. हे परी सगळ्या लोकान आपली भांगाराची कानांतली काडली आनी ती आरोणाशी हाडून दिली. आरोणान ती घेवन सगळीं कोडयली आनी तें कोडलोलें भांगार एका फॉर्मांत वतयलें आनी ताचो एक भांगाराचो पाडकुलो केलो. आनी पोरजेन म्हळें, इस्रायला, वो तुजो देव. हाणेंच आमकां इजिप्तांतली भायर काडून हाडल्यात. हें पळोवन आरोणान ह्या पुतल्या मुखार एक वेदी बांदली आनी पोरजेक ही परगटावणी केली. फाल्यां सर्वेस्पराच्या मनाक एक परोब आसतली. दुसऱ्या दिसा भोव सकाळीं पोरजेन होम भेटयले आनी शांतीच्यो भेटो हाडल्यो. मागीर पोरजा जेवूंक आनी पिवूंक बसली आनी उपरांत मौजा करूंक लागली. सर्वेस्पर मोइजेसाक आदीं फुडेंच शिडकायता. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हळें, चल देंव आतां, कित्याक इजिप्तांतली तुवें भायर काडलेली ते तुजे पोरजेन पातोक केला. हांवें तांकां वाट नेमून दिल्ली ती तांणी रोकडीच सोडली. खोडयलोल्या भांगाराचो एक पाडकुलो करून ताचे मुखार ती साश्टांगी पडली आनी ताका भोजून तांणी ताका योदनाच्यो बोलयो भेटयल्यो. तांणी म्हळें, इस्रायला, वो आसा तुजो देव. ताणेंच तुमकां इजिप्तांतली भायर काडल्यात. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हळें, ही पोरजा निभोर मानीची म्हूण म्हाका बरें गमून आयली. म्हाका सोड आतां, म्हजो राग तांचेर जळटलो आनी तांचो हांव भस्म करतलो, पूण तुका हांव एक व्हड राष्ट्र करतलो. मोइजेसाचें प्रार्थना. पूण मोइजेसान सर्वेस्परा आपल्या देवाक तोंड थोण करपाक ताका अशें प्रार्थना केलें, सर्वेस्परा, तुज्या बावळ्याचे पदवेन आनी हाताच्या बळान तुवें तुजे पोरजेक इजिप्तांतली भायर काडून हाडले. तर कित्याक म्हूण आतां तुजो राग तिचेर जळूंक दितलोय? तांचो घात घेवपाक दोंगराचेर ती मरून वचपाक आनी प्रितुमेवेली तांकां नाच करपाक ताणें तांकां भायर काडून हाडली.
अशें तूं इजिप्तकारांक म्हणूंक दितलोय? तुजो जळतो राग निवूं दी, थोंड जा आनी तुजे पोरजेचेर हें नश्ट येवंक दिवं नाका. अब्राहाम, इजाक आनी जाकोब तुज्या चाकरांचो उगडास कर. तांकां तुवें तुज्याच नांवान सोपूत घेवन अशी भास दिल्याय. मोळबाच्या नखेत्रां परी हांव तुमची सोंसत वाडयतलों आनी हो तुमकां हांवें बासायला तो सगलो देश तुमचे सोंस्तीक दितलो आनी ती तो सदांकाळ आपलें दायज कशें भोगतली. आनी सर्वेस्पोर थोंड जालो आनी जें तो आपले पोरजेचेर नश्ट हाडूंक सोदतालो तें ताणें सोडून दिलें. मोइजेस सुमूर्तीच्यो फातरी फोडटा. आपल्या हातांनी कोराराच्यो 2 फातरी घेवन मोइजेस दोंगरावेलो देंवलो. ह्या फातरीचेर दोनूय वाटांनी मुखार आनी फाटल्यान बरयलोलें आसलें. ह्यो फातरी म्हळ्यार देवाचें काम आनी तांचेर बरयलोलें आसलें तें बरोवप देवाचें तें फातरीचेर कांतयलोलें. पोरजेची बोबाट जोसुवान आयकली आनी ताणें मोइजेसाक सांगलें, तोंबून मोदें झूज जाता, तांचो आवाज आयकूंक येता. मोइजेसान जबाब दिलो, जैतिवंत जाल्ल्यांचो आवाज न्हय तो, झुजांत हार पडलेल्यांचोय तो आवाज न्हय, पूण हांव आयकोतां तो आवाज गायोनाचो. पेण्याच्या तोंबुशी पावतोच ताणें पाडकुलो आनी लोक नाचता तो पळयलो. आनी मोइजेसाचो राग चडलो. आपल्या हातांनी आसलेल्यो फातरी ताणें जमनीर शेवटून उडयल्यो आनी दोंगराच्या पांयाशी फोडल्यो. तांणी केल्ल्या त्या पाडकुल्याक धरून ताणें उजो लायलो आनी ताची बडोवन धाडावन पूड केली आनी ती उदकांत शिंवरायली. आनी उपरांत तें उदक ताणें इस्रायलाच्या पुता धुवांक पियोंक दिलें. मोइजेसान आरोणाक म्हळें, येदें व्हडलें पातोक तांचेर हाडूंक हे पोरजेन तुका कितें केलां? आरोणान म्हळें, म्हज्या धोनियाचो राग इतलो पेटचो गरज ना. हो लोक कितलो पातकाक वडटा तें तूं जाणय. तांणी म्हाका सांगलें, आमचे मुखार वचूंक आमकां एक देव करून दी. इजिप्तांतलीं आमकां भायर काडली त्या मोइजेसाक कितें जालें तें आमी नकळो. म्हणटच हांवें तांकां म्हळें, कोणा लागीं भांगार आसा आपलें भांगार काडून तांणी म्हजेशी हाडलें. हांवें तें उज्यांत उडयलें आनी हो पाडकुलो भायर सरलो. लेवितांची उर्बा. हारोणान पोरजे वयर बरी जतन केली ना. ह्या खातीर तिणें असली पिसाय आदारली. त्या खातीर सोरभोंवतीच्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार केण्ण्याचो माल जावंक पावली. हें मोइजेसान बरें समजून घेतलें आनी मैदानाच्या दारवट्याशी रावून ताणें व्हडल्यान बोब मारली. सर्वेस्परास सांगाता, आसा तितली म्हजे सरशीं येयात, तर लेवीच्या कुळांतले सगळे येवन ताचेशी जमले. ताणें तांकां म्हळें, सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव तुमकां अशें फरमायता, तुमच्या पेंगटाक तलवार लायात. तुमी एका दारवट्या थावन तोंबू मैदानाचे दुसऱ्या दारवट्या पर्यान वचून तुमच्या भावांचें, इश्टांचें आनी शेजाऱ्यांचें तोरवारीन शीस
कापात. लेवीच्या कुळाच्या मनशांनी मोइजेसान फॉर्मायला तशेंच केले आनी त्या दिसा तांणी सुमार 3,000 मनशांचो जीव काडलो. मोइजेसान तांकां म्हळें, तुमच्या पातकांचो आनी भावांचो त्याग करून आयज तुमी सर्वेस्पराक तुमचीच संस्कारणी केल्या आनी अशें सर्वेस्पर आयच्या दिसा तुमचेर आशिर्वाद घालता. मोइजेस नव्यान प्रार्थना करता. दुसऱ्या दिसा मोइजेसान पोरजेक म्हळें, तुमी एक व्हड पातोक केली, पूण हांव आतां सर्वेस्पराशी वेतां. घडयेक म्हज्यान तुमच्या पातकांचें फारीकपण दिवंक जायत. आनी मोइजेस सर्वेस्पराशी परतून गेलो. ताणें म्हळें, हांव भोव खोंती बरीत जालां. आपणाक एक भांगाराचो देव करून हे परजेंत एक व्हड पातोक केली. पूण आतां तुका खुशी जाल्यार तुज्यान तांचें पातोक बोगसूंक जाता. नाजाल्यार तुवें बरयलां त्या पुस्तकायलें म्हजें नांव पुसून उडय. सर्वेस्परान मोइजेसाक जबाब दिलो, म्हजेर पातोक केला त्या मनशाक म्हज्या पुस्तकांतलो हांव भायर उडयतलो. आतां तूं वच आनी हांवें तुका सांगलां थंय परजेक व्हरून पावय. म्हजो दूत तुजे मुखार वेतलो, पूण हांव तुमकां मेळूंक येतलो त्या दिसा तांच्या पातकाक लागून हांव तांकां खास्त लायतलो. आनी सर्वेस्परान पोरजेचेर पिडा धाडली, कित्याक तांणी भांगाराचो एक पाडकुलो करूंक आरोणाक निमीत दिल्ली. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.